morning ITU family. I hope तुम सगळी बरे आहा and welcome back to our channel. Good morning everyone and happy Sunday. Yes. आणि आम्ही आता मिसेस आणिले आणि आज आमगे संडे स्पेशल ब्रेकफास्ट घेनेले आम्ही आणि पावस आयज जोटा आयजूय बीन आणि आता आम्ही ब्रेकफास्ट बीन कोण मातशे केपें बाजारा वयतली कित्याक आमकां मातशे वेजिटेबल्स बीन आनी फ्रुट्सूय हाडपा जाय आनी मागीर मेळटा आमगे. See you soon. Yes. हांवें आता केपें मार्केटा वचून येयला आनी पावस हा भरपूर सामको आनी कांय चड घेवपाकूय मेळना सो हांव ओली फ्रुट्सूय घेवन येयले. मँगोज हाडले, पोमोग्रेनेट आनी ऑरेंज आनी कोन्स हाडले आनी वेजिटेबल्स कांय घेवपाक मेळना हितू गर्दी आहा थिंगा एक तर आनी पावसूय पडटा भरपूर सो आनी हांव हेचे भिजले बी म्हगे ड्रेस रेनकोट घालूं म्हणल्यार बसून सो आनी मागीर मेळटा तुमकां. हांवें आतां म्हाका टायम आहा म्हण मातशें म्हगे कबड क्लीन कोता सगळें मेसी जालो आहा हेजें सगळें उडोवन दवरलें आनी आतां मातशें निवळ कोता. ह्या दिसान टायमू मेळना कारण हांवें पोतून तेशी घालून दवरलेलें सो आतां निवळ कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो म्हगे कबड निवळ करून हेचोय आतां जाला आनी सगळें घोडकून दवरलां हांवें बट उरलां तें बेडा ड्रॉवर्स आहा हेचोय तें आनी केन्ना कोतो हांव मागीर आनी म्हाका जेन्ना केन्ना फ्री टायम मेळटा तेन्ना कबडू निवळ कोता मुगेली चडशी कित्याक हांव खूंय भायर सरता जाल्यार काडटा तेन्ना सगळें काण सकयल उडयता आनी मागीर परतून बेश्टें भितर घालता तें आनी मागीर 2-3 दिसान मागीर परतून निवळ करपा लागता. मागीर मुगे सदां बोवाळ मारता म्हाका तुका आनी काम आसना काय म्हूण हालीं तेंच निवळ कोता म्हूण आनी कितें नाकते बीन कपडे हांवें काडले कोणाकूय दिवपा म्हूण ते मागीर दितोलें कोणाक. आनी आतां हांव उलो काम कोता मुगेलें आनी सगळ्या चेडवां बायलां खबर आहा आमगे चेडवांगे कपडे कितू जाताय ते आनी नाका आसतना पासून आमी आनी घेवपा सोदताय मागीर सो मुगेलें काम तीच आसतना आनी घेता मागीर आनी आतां उलो काम कोता मुगे उलो काम मातशें बेडरूम निवळ करपाचो सगळें मेसी जालो आहा ड्रेसींग टेबल बीन तें बीन सगळें निवळ कोता आनी मागीर मेळटा. सो हेंचें मागीर क्लिनींग बीन जालें आनी गलू हेंचें आहा आनी क्लीन कोता आसतना गलुगे बोन्स कितू मेळ्ळाय ती म्हाका. हाय शुनू what Shunu doing हा हेंचें आमगे बेडरूम. आयज वचून मॉर्निंगसान पावस आहा आनी आतां आमी लंच बीन कोन्न जालो आमगेलो अरावंड 3:30 जाली आनी आतां आमी हेंचे नॅटफ्लिक्साचेर मुवी चोवपा बसलें. पावसूय स्टॉप जायना बरी कॉमेडी मुवी आहा ती आनी हेचे ड्रायफ्रुट्सूय खाता ड्रायफ्रुट्स पिस्ता मुगे फेवरेट ते आनी मुवी चोयता आमी आनी भायर बीन वचपा मेळपाना न्हू आतां आनी गलू हेंची न्हिदोन आहा थिंगा आनी मागीर आनी मातशें वखदान मागीर च्या पिवपा वयता आमी आनी मागीर मेळटा तुमकां. आमी हेचे पावस मातशें थांबलो म्हण हेचे गलू भायर घेवन येयलें आनी आयज तो बीन येयलो चोय आनी गलू हॅप्पी जालें कित्याक ऑलमोस्ट 2-3 days जाले ताका भायर हाडूंकून आसलोलें. अशें भायलो आमगे रस्त्याचो व्यू आनी ते ग्रीन कलर आहा ते आमगे घर पावसा लागून प्लास्टीक बांदून दवरलें तांकां उदक वता म्हणून नाका. गलू आनी दोगांनी वयता हेचे. गुड इवनिंग ITU फॅमिली. सो आतां ते गलू आमी पासेसान घेवन येयली मातशें भायर गेलोली पावस ना म्हण चोयल्यार रोखडो पावस येयलो तेका लागून आमी भितर येयलें आनी आतां हांव रांदपा वयता डिनर आनी एक्चुली डिनरा आमी रायस हाडनाय बट आयज म्हाका सोया चंक्स पुलाव करपा येयलो लायक रूच येयलो आहा तेका सकाळीं सांगतालें एक्चुली मागीर करूंक ना आनी म्हाका तोंडीय जालो आहा मातशें सो मागीर पुलाव कोता आनी मागीर न्हांवता आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी रेसिपी दाखयता तुमकां. सोया चंक्स पुलाव करपा हांवें 2 ऑनियन आनी 3 ग्रीन चिलीज आनी 1.5 टमाटो कट केला आनी सोया चंक्स मातशें गरम उदकां सोक करपा दवरलें हांवें for 5 minutes. आनी ही मसाला रेडी करून दवरला बे लीफ आनी तिकी लवंगा ब्लॅक पेपर बीन सगळें काडून दवरलां आनी हेचे कुकराक कोतो तें हांव सो कुकर आतां गरम जावपा दवरला आनी तितून ऑयल घालपाची मागीर म्हणजे ऑयल गरम जाली म्हणटकूच तितून हांव इल्लेशें जिरा घालता पयलीं आनी मागीर तो मसाला
ऑनियन मातशें सोटे जावपा टायमार तितून इल्लोसो जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाचो. आणि ते ग्रीन चिली घायले तितून आनी आतां टोमॅटो घालतले. आनी आतां मातशें फ्राय करपाचें सगळें. सो हें फ्राय जाले उपरांत तितून मागीर मसाला घालपाचो. हळदी पावडर आनी चिली पावडर बी. सो थोडोसो हळदी पावडर, चिली पावडर आणि होममेड गरम मसाला आणि कोरिएंडर आणि जिरा पावडर. आणि आता सॉल्ट इल्लेशें घालपाचें तितून. वो आतां मसाला भाजली उपरांत तितून सोया चंक्स घालपाचे. तो मसाला भाजले उपरांत तितून मागीर तांदूळ घालपाचे. हांवें ते मातशे सोकूय करून दवरलो नाहलो ते, बट हांवें मातशें वॉश केले आनी दवरलेले लायक 2 मिनट्साचे. आनी मागीर ते तितून घातले आनी मातशें मिक्स केले. आनी मागीर उदक घातलें लायक पुलाव घालता तेश कोन्न, बट इल्लेशें उदक सुबेज घालपा तितून, कित्याक सोया चंक्स आहाय न्हू तेका लागून. आनी मागीर हाय फ्लेमीचेर 2 सिटी मारपाच्यो. आनी अशें म्हगेलो सोया चंक्स पुलाव रेडी आहा. आमी आतां डिनर बी केलो आनी सगळो दीस आयज घरा भितरूच केलो, कित्याक पावस जळवता. संडे तुमकां खबर आहा आसतली रेड अलर्ट केलो हांवें गोंयांत पावस चड आहा म्हण आयज फाल्यां. सो आमी मोस्टली घरांकू आसली आनी डिनर करून बेगीनू केलो आमी आयज, कित्याक तेगे जिवा बरें दिसना, तेका थंडी जालो आहा. आनी तें फाटल्यान आयज बेगीनू डिनर करून न्हिदोलें आयज. तें आपणाक एक कम्फर्टर सोणा होतो, तें दुबय सान हाडलो खंय तो हांचे. आनी गलूय न्हिदोलें हांचे. आनी हांव आतां थिंगा नोवेना तेर्सा वयतलो आमगे कजनागेर. आनी हाचो तें न्हिदोलो कित्याक तेका थंडी मातशें बरें ना जाता. तेका कोवीड जालो तेन्ना 2021 ते कोवीड बी जाल्ले तेन्ना, कोविडा टायमार. आनी निमोनिया जावन ते हॉस्पिटलान बी एडमीट आसले. तेन्ना सावन बरें वीक जालें तें. आनी त्या टायमार लकी तें चान्सीस पासून उणा तेगेले. सारकी निमोनिया जावन चड जालो तेका. आमकां खबर आसना तेका निमोनिया जालो म्हूण. नॉर्मल थंडी करून तेशी रावली आनी मागीर कळ्ळें तेका निमोनिया जालो म्हूण. आनी बरें 1 वीक आय थिंक 6 days कितें एडमीट आसलो तें हॉस्पिटलान. आनी थँक गॉड तेका कांय जावना आनी तें पुतून आमचे मोदें आहा म्हूण. आनी आयज हॅप्पी आहा. पूण मातशी थंडी जाता तेका लागून निमोनिया बी जालो म्हूण. अशी विकनस तेका तें आजून आहा. रोखडी तेका आतां कोणा दुसऱ्या थंडी जाल्यार बी वायरल थंडी तेका रोखडी लागता आनी बरें ना जाता तें. आनी हेचोय तेका आयज तशें मातशें तें एनवायरमेंटा लागून जाला आसा थंडी आनी तें न्हिदोलें हेंचें. सो दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी थँक्यू म्हणटा तुमकां सगल्यांक. तुमी आमकां मोग दाखयताय म्हूण, आमगे व्लॉग्स चोयताय, शेअर कोताय आनी हो मोग दाखयताय म्हूण आमकां काळजां सावन देव बरें करूं म्हणटाय. एंड टील देन कीप शेअरिंग our vlogs, watch our vlogs. Moga so. Good night.